प्रकाश नायक हांची मांद्रे सरपंच पदाचेर निवड जाल्या. ॲडव्होकेट अमित सावंत हांणी मांद्रे पंचायतीच्या सरपंच पदाचो राजिनामो दिल्ल्या उपरांत मांद्रे पंचायतीच्या सरपंच पदाची जागा रिती आशिल्ली. नव्या सरपंचाक थळावो आमदार जीत आरोलकारान परबी भेटयल्या. पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स प्रशांत नायकाक की तो सरपंच जालो मांद्रे गांवच्यान. सगळ्यांक खबर आहा मांद्रे पंचायत ही सगळ्यात व्हडली पंचायत आनी तेची एंटायर टीम जी आयज तेच्या सपोर्टाक उबी आहा सगळे मेंबर्स. सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार प्रशांताक इतलेंच सांगूंक सोदता की तेचो टेन्युअर जो आहा तो टेन्युअर तेणी बऱ्या पैकी ग्रामस्था खातीर, स्थानिकां खातीर, गांवच्या विकासा खातीर तेणी फुडें फुडें वाटचाल बरी जावची तेची अशें देवा कडेन मागता. तशेंच जे जे डेव्हलपमेंटाची कामां जी इतले ते पेंडींग आहात, जे फॉर एग्जाम्पल आमचे फिश मार्केट, परत स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे आनी परत PWD water tank हे जे इतलो ते पेंडींग आहा ते तेणी म्हाका एश्युअर केला की कशा भाशेन हे इमिजिएटली स्पीड अप करून बेगिनात बेगीन गांवचो विकास आनी गांवच्या डेव्हलपमेंटा विशयी सगळे पंच मेंबर तेंच्या तेंच्या वॉर्डाचेर आपापले डेव्हलपमेंटाचे विशय घेवन येतातूच आनी म्हाजो सदांच सपोर्ट आसता. पूण एज अ सरपंच तेची जबाबदारी तितलीच आहा गांवचे जे जे डेव्हलपमेंट नेसेसिटी नीड्स जे स्थानिकांक जे जाय तो तेणी एश्युरूय केला आनी म्हाका गॅरंटी आहा, खात्री आहा तेच्या टेन्युरान तो खंय तरी ते एका चालीक लायतलो.